पेशवाई स्टॉल आणि मान चिन्ह देऊन हो सत्कार आणि बहुमान करतो. शाल श्रीफळ तसेच मान चिन्ह देऊन त्याचा सत्कार करतो. मनोहर या वर्षाचा उत्कृष्ट शेतकरी पुरस्कार त्यांना पावन होता. तुमच्याकडे माता की निदान आम्ही मोठे त्याच्या पुढे नका आम्ही प्रमोद महाले उगवे मारून बरेच तऱ्हेने अमिता नाईक भणखाणे, नामदेव नाईक घाटापूर, नामदेव नाईक दिलीप नारोलकर भणखाणे, राजाराम मावळणकर मोपा. हांव जेन्ना पेडण्या येयलो तेन्ना सदांच हांव आमच्या शेतकऱ्यांक सपोर्ट करतालो. तशेंच आतांय बी ना म्हटल्यार 4.5 वर्सां जालीं म्हाजो सपोर्ट हो सदांच शेतकऱ्यांक आसतालो आनी हेजेय फुडें आसतलो. ताका लागून सगळ्यांनी जे बियाणे आनी जे सारे आयज तुमकां लागून हाडलेले आसा ते सगळ्यांनी तुमी सुशेगाद आयज रावचे हांगासर आनी सुशेगाद ते घेवन वयचेय बी. आनी मातसो टायम जालो ताका लागून तुमचे कडेन हांव क्षमा मागता जे आयज तुमी सगळ्यांनी हांगासर येयल्ले आख्या पेडणेचे. आनी अशेंच तुमी शेती करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान दिसून येता खूब जाण आमचे भाव हे शेती करतात म्हणून. आनी अशेंच म्हाजो सपोर्ट तुमकां आसतलो. आनी जेन्ना भात कापणी आसतली त्याय टायमार तुमकां मिशिनाय फ्री मेळटली. लास्ट इयरूय हांवें तुमकां मिशिनां फ्री दिल्ली. हेजेय पयलीं तुमकां खुबशे हांवें हे दिल्ले आमचे जे सगळे दितलो. ताका लागून आनिकूय एक तुमकां सांगूंक सोदता जे आतां 8 म्हयन्यान हांगासर आमच्या पेडण्यान इलेक्शन जातले त्या टायमार आतां तुमकां खबर आसा हांगासर अळमी जायत येयल्ली आसा. ताका लागून अळम्यांचेर लक्ष दिवचें न्हू. ताका लागून जे आमी काम हांगासर कितें केल्लें आसा तें तुमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी तुमकां सगळ्यांक दिसून येता. ताका लागून सगळ्यांनी म्हाका जो सपोर्ट दिल्लो आसा पयलीं तसोच आतां हेज्या फुडें बी तुमी सपोर्ट दिवचो. आनी जे आयज BJP म्हणटात सगळे जाण आनी सगळी अळमी हांगा येयल्ली आहा ते म्हणटात कितें सगळे आमी BJP. पूण BJP एकूच आसा जी पेडण्यान आसा पळय ते हांव BJP एकलोच आसा. अशेंच तुमी सगळी BJPक सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांचो सपोर्ट असोच तुमचो आसचो. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. देव बरें करूं सगळ्यांक म्हणटा. धन्यवाद भाई. आता चढ वेळ घेता आम्ही कंटिन्यू